like, subscribe and get notified. Margao Congress bloc has charged that out of the 1767 applications who applied for the post of LDC in Margao Municipal Council, only 800 attended the written test since admit cards and call letters were not sent to them. He called on such candidates to file written complaints with the Margao Municipal Council. They also demanded a thorough inquiry into the deliberate lapses which may deprive deserving candidates their rights of getting the jobs. आता मार्गाव म्युनिसिपल काउन्सिलाचे जे रिक्रुटमेंट आशिल्ले फॉर द पोस्ट ऑफ एलडीसी, साइट सुपरवायझर आणि असिस्टंट मेजर हे गाजात येयल्ले आसात आनीक 23rd and 24th फिक्स केल्ले फॉर रिटर्न टेस्ट फॉर साइट सुपरवायझर एंड फॉर एलडीसी. आमकां आतां जे इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आहा त्या प्रमाणे जी कॉल लेटर्स आनी एडमिट कार्ड, दिस इज एडमिट कार्ड, हे भाशेन एडमिट कार्ड धाडपा आशिल्लें प्रत्येक जो एप्लिकंट आसा फॉर एलडीसी पोस्टाक 1767 एप्लिकंट्सान हे केल्ले, एप्लाय केले आनी साइट सुपरवायझर सेपरेट. आता आउट ऑफ दिस 1767 एप्लिकंट्स फक्त 800 सुमार एप्लिकंट्स थंय रिटर्न एग्जामीक हाजीर जावपाक पावले. आनी हेच कारण मेन कारण म्हणल्यार कितें, जी एडमिट कार्ड्स आनी कॉल लेटर आसा फॉर इंटरव्यू फॉर रिटर्न टेस्ट ही डिस्पॅचूच करूना कितलीशी, आनी त्या कारणाक लागून ते कॅन्डिडेट्सांक पावना आनी ते येवपाक पावना. समजला. आमी आतां डिमांड करता की हे हाचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय, कित्याक सुमार हे डिस्पॅच जावना ते. कित्याक आज बेकारी यूथ जे आमचे आसात, इतले अनएम्प्लॉयड यूथ आसात, ते बाबरे डेस्परेटली ट्राय करता खंय तरी आपणाक गव्हर्मेंट जॉब मेळचो म्हणून. आनी त्या कारणाक लागून फक्त 7-8 पोस्टां लागून 1700-500 अशें करून एप्लिकेशन्स येतात. कित्याक खातीर? कित्याक इतलो लोक आमचो बेकार आसा. पूण हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार सामकें दिसून येता की कसलो तरी एक स्कॅम हे चालू आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल ऑलरेडी कॅन्डिडेट्स ऑब्जेक्शन घालपाक लागलेले आसा, आरटीआय एप्लिकेशनाय घालपाक लागलेले आसा की तांकां एडमिट कार्ड केन्ना पोस्ट केल्ले ते आनी पोस्टेज केल्ले ते डिटेल्स ऑलरेडी आरटीआय पावपाक लागले. आमी अपील करता प्रत्येक भुरग्याक, प्रत्येक एप्लिकंटान जो जाणे एप्लिकेशन घातिल्ले ह्या जॉबा खातीर आनी तांकां सपोज एडमिट कार्ड पावना जाल्यार तांणी कंप्लेन लेटर घालची आनी कळोवन दिवचें की तांकां एप्लिकेशन एडमिट कार्ड पावना आनी त्या खातीर ते रिटर्न टेस्टाक येवपाक पावना म्हणून हे आमी मागतात.